तसं लग्न सभा स्वीकार करून तुमचे कुटुंबातील सांगितलं कुटुंबा सांगता शेअर सांगता तोच माझ्या स्वागत मागता तो सुविधे जो क्रिस्त तुमच्या लग्न जीवितात कुटुंबाच्या सदस्यावरती आशीर्वाद करून तुमचे लग्न जीवित नंदन फावडी करून मागता सर्वेस पो तुमचे सवय असो भावा बहिणो या वकील सांगता तुमका सगळे दिसता San मोडुल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा दुनिया तुका पेटयता भविस्थानांत आमकां नवे रचन केला सभेंत आमकां नवे मिसाव दिला तुज्या उपकारां करगां पाटयता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उदार ऐकून खात्रेता जीवन तुज्या भाग्येता संतोषा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता हे मिसाचे बलिदान व्हंकले न्हवऱ्याच्या रिशाल आनी टोनीच्या तशें दोनी कुटुंबाच्या एकदां बस भेटोवचें हे अर्घ बलिदान व्हडा संतोषान भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कोरपा देवा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं जेजू क्रिस्तातय मोगाळ भावा भयणो प्रवेश गीत आमी गायलें व्हड संतोषान नवे मिसांव आमकां दिलां वातिकान दुसऱ्या महासभेन पती पत्नीचो एकवट भगवे त्रिंदादीक सरी केला आनी सांज हांव पावल दुसऱ्या पापसाहेबान हर एक लग्न जाल्लें खासदारी जोडे इगर्जेंतल्यान भायर वेताना एक मिसांव व्हरून वेतात जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवची मोगाचें जिवीत जिवोवचें तें मिसांव आज तारखे प्रमाणे वांजेलिस्त आपोस्तल सांज जुवांचे फेस्त इगर्ज मत आचरण करता त्या संवसारांत आनी हो जुवांव थंय 3 पत्रां बरल्यांत वांजेल बरयला उगड ग्रंथ बरयला एक विशयाचेर देव जावन आसा मोग आनी तें वाचप आज आमी घेतलां देव जावन आसा मोग एकामेकाचो मोग करया आनी माया मोगान जियेवया मोगाचें कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडूंक आज न्हवरो टोनी आनी व्हंकल रिशाल हांगासर आसात तांचे पासत हें बलिदान भेटोवया सोमी देव तांकां बेसांवांनी भरूं दी तांच्या नांवान एकवटच्या दोनी कुटुंबांक सोमी सदांच आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण आमी मागया मोगा विरोध एकवटा विरोध केल्ल्या पातकांचे बक्षांनी मागया एक गडी भर आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळीं हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगेवो सदांच आमकां मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळतो करो आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सोमिया काकुत सोमी
सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उसर्गी आली शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उज्या कोसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थया देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाकुळ रचताना दादल्या आणि बायलेमध्ये एकवट असो म्हण तुझी कुशी तुवें दाखयली हो आमचो बावठोनी मानवेल आणि आमची बैल रिशाल अनिता लग्नाच्या संबंधात एकवटोंक हांगासर आयल्यांत तर एका मोगान तांकां एकठांय आणि प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दी सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक देव म्हळ्यार मोग सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतले वाचप म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातल्या देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो मोग हातूंत आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्या मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार
देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचे उतार हे सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सोम्याक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टाचे तुका खावंक मेळटले, तूं दुखेस्तानी तुजें सगळें नंदन जातलें. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीण फळदायक दाखवाली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वाजतली. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. सर्वेस्पराचे बिरांत असलेल्या असलें बाग फावो जातले. सियोनातलो सर्वेस्पो तुजेर आशिर्वाद घालून सगळ्या तुज्या जिवितान जेरुसलेमाचें सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. सुमियाक बी येतात ती सुभागी, ती सुभागी. जय जय alleluia, alleluia. सर्वेस्परा जय जय alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्परा जय जय alleluia. Leia urben udgaria, somia भक्तीन मनलेया. अर्गाता कामी दिव्या, गीता गान उल्लासिया. सर्वेस्परा जय जय alleluia, सर्वेस्परा जय जय alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्परा जय जय alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे असो. जुआंव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी गलिलेयाच्या खाना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तोवळ ताचे आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोबते तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी ते कांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारभाऱ्या सरशीन व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारभाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खुंयसो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें.
देखून ताणें ओरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटता आनी सयऱ्यांनी दादोश पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्यें जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे सीस ताका सतमोदूंक लागले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. लग्न एक पोयन. लग्न एक पोयन, पूण हें सादें पोयन न्ही. रिशल आनी टॉनी हें बावडताचें पोयन. आज तुमी प्रारंभ करतात आनी तुमचे पासत मागोवंक चड उणें 125 जाणां म्हणी आमी आसा. इतलीं चडत म्हूण दिसता आनी इतलीं जाणां तुमचे पासत मागता आसतना तुमकां हें पोयन करूं कांयच कस जावचें ना. रिशल कांय भियेनाका. सर्वेस्पर देव तुजे सांगात आसा आनी भाग्यवंत माद्या तेरेजाच्या सावळेंत तुमी आयले आतां सांगा ती तुमच्या सोडून घालची ना. मुठवो नियाळ आमी करया. क्रिस्ता अनुभवा त्या बुकांत लग्नाच्या विशयांत उल्लेख करून ताचो बरयणार एक ल्हानशें गडीत अशें पिंत्रायता. इंडियान न्हय खंयी फॉरेनच्या गांवांत जाल्लें गडीत तो विवरायता. काजार जावन 20 वर्सां जाल्लीं खंय, 20 वर्सां जाल्लीं, पूण हो नवरो घर काम पयशे अशें आसून मस्तू राखावळींनी पडून घरा आसलो भारी उणो खंय. कुटुंबा खातीर वावर करता पूण घरा आसलो भारी उणो. व्हंकलेक मस्तू बांदपास जालें खंय, भुरगीं बरो आसात बांदपास जालें खंय. मागीर एक दीस सांजेर 20 वर्सां उपरांत हें सांजेर नवरो कामांतावन येता आसतना व्हंकलेन च्या पुरा दिवन म्हणाली खंय. एक सवाल विचारलें खंय नवऱ्याक, जर तर हांव आज मेलीं जाल्यार तूं कितें करताय? नवरो घुसपडलो खंय. काल सांगचें म्हूण कळोना हाका, पूण तरी मागीर सकाळच ताणें जाप दिली खंय. तशें कांय जालें जाल्यार मरणाची तयारी करिचें पडटा, विवारी करिचें पडटा, पेट फुलां सगळें करिचें पडटा. मागीर दुसरें सवाल म्हळें खंय विचारलें खंय न्हय, तर तुका मस्तू पयशे खर्च पडटले ताका. वय वय लागीं लागीं एक 8 ते 10,000 डॉलर म्हणी खर्च जातले. मागीर तिसऱ्यान म्हणाली खंय, पूण तुवें तितलें पुरा कर न्ही, म्हाका कांय पळोवंक मेळना न्ही कितें. तुवें तितलें पुरा कर न्ही, म्हाका कांय पळोवंक मेळना न्ही गे. तर हांव जिवंत आसतना तुवें म्हाका एक फूल दिवचें बरें न्ही गे म्हणाली खंय. बऱ्या मुडार म्हणाली आसतली. नवरो इल्लो वेळ कंतीस जालो खंय. मागीर व्हंकलेचो हात धरून इल्लो रडलो खंय. नवऱ्याक समजालें आसतलें, जानवायचो मनीस तो, बरो मनीस, पाड मनीस न्ही. भाव भयण्यानो, हे जिणेच्या पयनाचेर जायत्यो संगती आसात, पूण थोड्या संगतींक आमी गमाण दिवंकूच जाय. हें घडीत आमकां तुमकां नव्यान लग्न जातल्यांक आनी लग्न जाल्ल्यांक हांगाय जायते दादले आसात, कुटुंबाचे वडील आसात, कुटुंबाची जबाबदारी म्हूण दीस रात धांवचेय आसात. पूण ह्या सगळ्याच्या मोदें थोड्यो गरजेच्यो संगती विसरून वचूंक नजो. म्हणटा आसतना हें पयन भावार्थाचें पयन हांवें म्हळें 3 हंतांचेर. पोरण्या सोल्ल्यांत इजाक आनी रेबेकाचें तें पयन तांचें एका रितीच्या भावार्थाचें पयन. अब्रामान सेवकाक सांगलें, म्हज्या गोत्रांतावन म्हज्या पुताक एक सून पळय जाय. आनी नौकर गेल्लो. नौकरान वचून पळयलें, रेबेकाक पळयलें थंयसर, आनी तिणें नवऱ्याक पळोवंक ना. नौकरान सांगल्या कुडले ती भायर सरली. भावार्थाचें हें पयन मोगाचें कसलो एक भावार्थ म्हूण आमकां कळना, पूण मुखार आमी पळयलें जाल्यार आनी ती आयल्या उपरांत इजाकानी तिका स्विकार केलें. तिणें भावार्थान पयन प्रारंभ केल्लें, ती भायर सरली आनी इजाकान तिका स्विकार केलें. लग्नाचें जिवीत आपुरबायेचें जालें. उत्पत्ती ग्रंथांत 2 अध्याय वळू 18 सर्वेस्पोर देवान म्हणलें उतरां इजाक आनी रेबेका थंय सत जालीं. हांव तुका एक जोगती सांगातीन दितलो. देवान दिली.
भारतांत लागीं 130 करोड लोक आसा. ह्या इतल्या करोड लोकां मदें तुमकां जर तर देवान आज सांगाता हाडलां जाल्यार हें देवाचें निर्मोणें मोगाचें न्हू. आनी तूं दुबाव ना, आनी तूं किंडी जावनी दुबाव ना. हें सत आमी पात येयल्ल्या वेळार आमचें भावार्थाचें पयन मुखार वचूंक आमकां धैर्य मेळटा. दुसरें कालत्यापणाचें पयन बोहाज आनी रूत रान प्रायाचेर विधव जाल्ली, सक्कड सुनांची पात्रोण सांतीन ती. सासू मायन सांगलें, पुता तूं वच परत 1000 जा. पूण ती म्हणाली, ना माय, हांव तुज्या सांगाता येता. तूं खंय रावताय थंय रावता, तुजो देव म्हजो देव. तूं खंय मरताय हांव थंयसर मरता. म्हणून गेल्ली फाटीं सासू माय सांगाता फाटीं वेता. आनी थंयसर तो बोहाज तो ग्रेस्त मनीस मोगाच्या न्हू, पूण तो मनीस बऱ्या शेगुणांक सोदून आसा. हें गरजेचें. पयशे ताचे लागीं आसात. तो व्हडलो मनीस, ताका अधिकार आसा. ताणें कोणायक एकल्या वकाल करून घेबेतें आसलें, पूण तो शेगुणांक पळयता. आनी रूत तिच्या लागीं कांय ना, पूण शेगून आसात. बरेपण आसा, देवपिरांत आसा, कालतेपण आसा. असल्या कांय नातल्या त्या स्त्रियेक घेता. लग्न जालें मोगाच्या न्हू. हें कुटाम दावीद रायाचें आजो आनी आजी जाली. कालत्यापणान प्रारंभ केल्लें पयन. आनी तिसरें आज आमी वाचलें देवाचें उतर वांजेलाचें वाचप. देवाच्या सांगातपणान पयन तिनीय जायजय. पयन भावार्थाचें जायजय, पयन कालत्यापणाचें जायजय, आनी पयन देवाच्या आजारपणान जायजय. थंयसर 6 मांडे